मोर्जी किनारी भागातील स्थानिक सफाई कामगारांवर बळाचा वापर करून सेवेतून काढून टाकण्यात आलं। त्यांच्या जागी आता परप्रांतीयांना भरती करण्यात आले। म्हाका टुरिजमान फर्स्ट टाइम दवरलेले जेन्ना लागीं 19 वर्सां जातली 1260 रुपया टुरिजम अंडर हांव काम करतालें एकलेच आख्ख्या बिचाचेर आरांबोल। तेच्या उपरांत 2 वर्सांनी कॉन्ट्रॅक्टाक दिले कास्कर म्हणून मंगेश कास्कर म्हणून तेचे लागीं 2 वर्सां केले 6 जाणांनी आमी। तेच्या उपरांत सावयो म्हणून येयलो तेचे लागीं 2 वर्सां केले। तेच्या उपरांत बाबू म्हणून येयलो भायलो गोंयचो न्हू तेचे लागीं 11 वर्सां केले। तेच्या उपरांत परतून कास्कर येयलो तेचे लागीं 2 वर्सां केले आनी आतां दृष्टी कंपनी कडेन 2 वर्सां काबार जावंक ना 17 तारखेर जातली आनी तेंच्यांनी आमकां कित्याक भायर मारल्यान इतल्या लोकांक घेवन एका बिचाचेर आमी 16 जाणां 6 जाणां आसले 16 जाणां घातली। आमची मिस्टेक नासतना आमकां भायर मारल्यान सगळे आमचे कडसून डॉक्युमेंट्स घेवन 5 वर्सांची गॅरंटी दिवन आमकां दवरलेली। आतां कित्याक भायर मारल्यान आमी नको तेंच्यांनी आमकां घेवची म्हणून आमची अपेक्षा। आनी हो पेपराचेर ह्यो घालता कितें नांव विसरलें सोपटे 2 पावटी घातले की बीच क्लीन जालो आमी जुन्या मनशांक घेवन काम केलें म्हणून हे फोटींग पेपर कांयच जावंक ना। घाटयांक हाडून काम करून घेतलें आनी आमकां मारपाक मनीस हाडलेले गुंडा बाउन्सर हाडलेले 4 महाराष्ट्रासून आनी त्या भायर आरांबोल पोस्टाले 5 पुलीस हाडलेले धमकी दिवपाक आमकां मारपाक सगळ्या जाणांक आनी भितर हेंका आमी हेंका हाडला सर आमकां भितर उडयता म्हणून सांगले कामगारांक। हे दृष्टी कंपनीन आमकां दिलेले कार्ड 5 वर्सां गॅरंटीचे किसान घेतली मध्याकात आमी तुमचें काम बंद जातलें ना म्हणून सांगलेलें। हो म्हाजो घरकार म्हटल्यार आतां हेका 30 वर्सां जालीं काम करता बिचाचेर प्रायवेट आमी चोपडान घेतला हेका लेडीज हाडटा आनी जेंट्सूय हाडटा ते कितें करपाचें सोपटे कडेन गेल्ली घरा कडेन गेल्ली तेणेंनी सांगलें 15 दिसांनी जातलें म्हणून तेजी अजून गजाल ना। आज हरमल बिचाचेर आज टुरिस्ट कमी कित्याक जाल्यात आज गार्बेज आहा मोठ्या प्रमाणात गार्बेज इतली पडले की 2.5 महिने आज गार्बेज उखल्ली ना। कितले महिने 2.5 महिने आज हेंकां सायटीक दवरून दुसऱ्यांक हाडून काम करपाचो प्रयत्न करता तो आमी प्रयत्न हाडून पाडला। आनी आयज जर 50% जर टुरिस्ट कमी कित्याक जालो आसात जाल्यार आयज जर आमच्या हरमल समुद्र किनाऱ्याचेर आज चेंजींग रूम ना बाथरूम ना टॉयलेट ना पार्किंगची सोय ना आनी जर आज टुरिस्ट येतले जाल्यार ते कितें गार्बेज पळोवपाक येतले। आज हेंकां हक्कान तुमी सांगात बाबा चला गार्बेज काडा तुमकांच आमी कितें तरी दितले। आज जे भायले हाडून हेंकां 600 रुपया पगार दिता आनी हेंकां 300 रुपया पगार दिता मंथली 300 रुपया आनी जर जेन्ना हांव तेन्ना डायरेक्टराक दृश्टीच्या उलयला तो म्हणटा 11,000 पगार हेंकां दिता। 11,000 जर हेंकां पगार दिता जाल्यार ही सांगतात आमकां 7,000 हाती देतात म्हणजे 7,000तले 4,000 खंय वयतात हे हांव दृश्टी कंपनीक विचारपाक सोदतलो आनी हांव जाप विचारतलो की ज्या दृश्टी कंपनीच्या डायरेक्टराक आनी जो टुरिजम डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आसा ताका आमी जाप विचारतले आनी हेंकां न्याय मेळोवन दिवपाचो हांव प्रयत्न करतलो। गेली 2.5 महिने ही बावडी वयतात येतात हेंचे कोणाक पडलेले ना फक्त मता खातीर हेंचे कडेन लोक जे राजकीय लिडर आसा ते फक्त मताचेर राजकारण करपाचो प्रयत्न करता। आयज कितें एक डेलिगेशन येयल्या ते म्हणटा ते आपूण ते डेली वेजीस वर्कर्स मोर्जी ते आतांचें म्हणणें कितें की जे कोण आमी कॉन्ट्रॅक्टर लायला बिचार तांणी भायल्यांक घेतल्या आपल्याक भायर काडल्या। सो आतां रिप्रेजेंटेशन आमकां येयलां वील इन्क्वायर इंटू इट वॉट इज द इश्यू सिन्स दॅट एजन्सी ऑल्सो ती आहा ती प्रायवेट एजन्सी वीच इज देर आनी हांवें ती टेम्पररी तांकां दिलेलें आहा। सो वील हॅव टू फायंड आउट वॉट इज द इश्यू कित्याक काडल्या आनी कितें कारण तें and if it can be amicably solved fine otherwise I will have to see there could be other issues also related without hearing the other party कितें तें म्हाजें आतां तुका सांगूंक जायना what is the issue and why they have been not taken तांकां सोमरा दिसा I will try to see both the parties here करता आनी see what is the solution.